ते प्रकरण न्यायप्रविष्ट असल्या कारणान तेंचो जो कोर्टाचो निवाडो आसा ह्यो निवाडो जावपाक जायो, जो मेरेन तो निवाडो जायना तो मेरेन थंय कांयच करूंक दिवपाचें ना। तेका जे कोणी काम करपाक सोदता तेका कांयच करूंक दिवचें न्हू। तो निवाडो जावनी, तेंचे कितें अधिकार आसात ते तांकां प्राप्त जावनी, तांकां मेळोनी आनी तेच्या उपरांत कितें आहा तो निर्णय तो मेरेन थंयसर पंचायत आसूं किंवा सरकार हेंच्यांनी तांकां आयज सुरक्षा दिवपाची गरज आसा त्या लोकांक अशें हांव मागतां। त्याच भशेन आमच्या PI कडेन मागता हांव की तेंच्यांनी जे कार्य तत्परता आपली दाखोवन आपले जे कितें आयज हे जे एरिया जी आसा आयज मांद्रे पुलीस स्टेशनाक जी एरिया येता हे सगळ्या एरियेन आयज ह्यो जो प्रकार आसा जो जुनो सोडा जावं मांद्रे मदला माजर जो प्रकार जाला ह्यो बाउन्सराचो ह्यो प्रकार आनी इतर गांवांत खंयच जावंक दिवचो न्हू आनी अशा परिस्थितीत शांतता हयसर प्रस्थापीत करची इतलें हांवें मागलां। त्याच भशेन जो प्रकार आतां पावस आतां सुरू जाला आनी हेतून आतां क्रायम वाडटले आनी ह्यो क्रायम वाडचो न्हू हेचेर खंय तरी पेट्रोलिंग करपाची सामकी गरज आसा अशें आमी PI कडेन आतां उलयल्यात। PIन सांगलें कांयच भिवपाची गरज ना, ज्या पद्दतीन पेट्रोलिंग कशें वाडयलां कितें केलां तें सविस्तर आमकां आयज म्हायती दिल्ली आसा आनी कितें गरज पडटा जाल्यार अवश्य आमी करया। अशे वेगवेगळे विशय आमी आयज हांगासर सरा कडेन उलयले।